हॅलो एवरीवन, वॉज ऑन असा मिनी ब्लॉग 71 लायफ इन कुवेट. आणि आयज आशिल्लो फ्रायडे आनी तेच्या खातीर हांव मातसो बेगीन भायर सरलो. भायर सरोन बी येवन बी जेवण बी रांदलें. आयज फ्रायडे, आयज रांदपाक मुडूच नाशिल्लो. म्हटल्यार एक दाळ आनी सालाद मारया. तेच्या खातीर दाळ सालाद मारलें, जेवलो आनी मातसो मोबायलाचेर टायमपास केलो. आनी आयज कांयच काम ना, धंदो नाशिल्लो. म्हटल्यार चल आयज मोबायल पळोवया कितें आसा, कितें सद्या पॉलिटिक्साचें भरपूर चल्लां न्हू, म्हणून पळोवया म्हटलें. आनी मागीर सांजचो भायर सरलो. कित्याक आयज फ्रायडे म्हटल्यार पळय रस्ते पळय सगळे खाली. कित्याक फ्रायडे सॅटर्डे कुयटाक आसता हॉलिडे. येस. आनी म्हाका एक जाग्यार वचपाक आसलें, कोण एकटो फ्रेंडा मेळपाक. तेज्या खातीर थंयसरल्यान भायर सरलो. भायर सरोन पळय हे कोणाक खबर आसा खंय पावलो तो. हांगा पावलो जिल्पसुर्रा म्हटल्यार खूब जाणांक खबर आसतलें. आनी गोंयकार खूब जाण हांगा कामाक आसा. कोण कोण जिल्पसुर्रा कामाक आसा मातशें सांगा. ओके. आनी मागीर हे पळय आयज बरोच दव पडलेलो सांजचो. हे पळय ही जाल्ली सांजची 6-7 सुमार. आनी काळोख पळया कितलो जाला तो आतां कित्याक आतां दीस धाकटो रात व्हडली. हय. आनी तेच्या खातीर कितलो दव दिश्टी पडटा तो म्हाका कळना कॅमेराचेर, पूण असो पळयत जाल्यार भरपूर आयज दव आशिल्लो. जे कोण कुयटाक कामाक न्हू तांकां खबर आसतलें आयज दव कितलो पडलेलो. 2 दीस जाले दव असोच पडटा. येस. मागीर तें सगळें साबार जावन मागीर चल म्हटल्यार रुमार वचपाचो टायम जालो म्हाजो, म्हणून रुमार वचपाक भायर सरलो. पळयता जाल्यार घरा कडेन लग्न आसलें कोणाचें तरी. थंयसरूच लागींच तेंच्यानी डेकोरेशन पळय कसलें केल्लें तें.